देवानूय आदल्या कोरारांचो तूं नोदर मारल्यार इन द ओल्ड टेस्टमेंट 46 बूक आहात ओल्ड टेस्टमेंट. तूं तो ते वाचले जाल्यार ओती करून बूक ऑफ एक्सोडस, सुटकेचें, लेवेतिकस, ड्युटोनॉमी पळयलें जाल्यार खूब कायदे आहात. एक आनी दोन न्हय, आमी मेदल्या ते भाशेन 613 इतले कायदे आहात. जायते जायते पण आमी म्हणटा धा मानवें ना, जायते मानवें आहात. नियरली 613 613 पळय. एक हेजेर ते देवाचे कायदे आहात जायते. आनी इतले कायदे मनशा लागीं पाडूंक जायना ते पडून मोजेसान ते मागीर समरायज केल्यात. मोजेसान मागीर आमकां तांतले 10 आमकां दिल्यात, ते बाय हाड करात आनी ते पाडात म्हूण. डिफिकल्ट न्हू, 613 कायदे जातात पाडपाक. ते मोजेसान आमकां ते समरायज केल्यात इंटू 10 कमांडमेंट्स. बायबलाचे फकत 10 मानमेंट नात. वचून पळयात 46 बुकात ओल्ड टेस्टमेंट वाचून पळय, खूब कायदे आहात. मोजेसान ते 10 केल्यात. म्हणजे हे तरी पाडात चलात. 613 तुमी लागीं पाडूंक जायना, हे तरी पाडात. आनी मनीस इतलो वचकोत तेजे लागीं ते 10 मानमेंट पाडूंक जायनासले. हे फावंड इट व्हेरी डिफिकल्ट. आनी जेन्ना जेजू येतगोच जेजू पळयता की मनशाक कायदे म्हणल्यार एक वजें कशें जालां. तें वजें कशें बिकम अ बर्डन फॉर हीम. आनी तो कितें कोत्ता जेजू? हे 10 मानमेंट समरायज कोत्ता आनी एक कोत्ता. एकूच मानमेंट उपदेश कोर देव, मोग देवाचो आनी कोर पेल्याचो, बस एकूच मानमेंट. हे 10 जॉयन करून समरायज करून ही मेक्स ओनली वन कमांडमेंट. लव गॉड एंड लव युअर नेबर. जालें.